मोगळ भाव भयणीनो, एक काणी. एका गांवांत खंय एक मनीस आपल्या खांदार एक बारादीक साक घेवन आपल्या घरा वचपाची वाट चलतालो. कांदार आसलेलो साक ताका जड जालोलो. वाट चलता चलता ताका खंय बैलगाडी घेवन वेता तो एक मनीस मेळ्ळो. साक घेवन चलून थकला तें पळोवन बैलगाडीकारान ताका बैलगाडयेर बसूंक आपयलो. तो मनीस बैलगाडयेर येवन बसलो, पूण आपल्या खांदार आसलेलो तो बारादीक साक आपल्या खांदारूच घेवन तो बसलो. हें पळोवन बैलगाडीकारान ताका म्हणलें, इश्टा म्हज्या, तूं साक जोड आसा, तो साक जोड आसा तो सोकला दवर. तेन्ना त्या थकलेल्या पळयणाऱ्यान असो ताका जबाब दिलो, तुज्या बैलगाडयेचेर म्हाका घेवन तुवें म्हजेर व्हड उपकार केलोय तो पुरो. ह्या साकाचो भार हांव हे गाडयेचेर घालूंक सोदिना. बाबा भयणीनो, हांव आनी तुमी घडयेक आमच्या जिवितांत ह्या थकलेल्या पळयणाऱ्या भाशेन जिवितांत घडयेक आमी तरेतरेचो भार घेवन चलता. आमी घडयेक तकल्या. आमी जिवितांत तोखूंक जायतीं कारणां आसूं येतात. थोडीं घडयेक आमी तकल्या आमच्या वावराक लागून. कोण घडयेक थकला कुडीच्या वंदवण्याचें जिवीत जियोवन. कोण घडयेक थकला आपल्या पातकाक लागून वो अपराधी अंतस्करणाक लागून. कोण घडयेक थकला गिरेस्तकायेचे आशय फाटल्यान वचून. कोण तकला जायत आपणाक मनशा मुखार व्हडपण आनी नांव मेळोवन घेवंक. कोण घडये तकला आपल्या लग्नीक जिवितान, जायत घडये आपल्या कुटुंबीक जिवितान, आपल्या याज्ञीक मोटवाशी जिवितान. मनीस तोखता, पूण देव आमकां आपणाशी येवंक आनी विसो घेवंक आमंत्रण करता. पयल्या वाचपान आमी आयकलां, जाकारियास प्रवादी मेसायास येतलो म्हूण भाकीत करता आनी जेरुजाल्याक खुशाल जावंक आपयता. तो राजा कसो येतलो आनी शांतीची ताची राजवटकी जातली म्हूण सांगता. आनी तो जेजू क्रिस्ताची येण्याची तयारी करूंक सांगता. जेजू क्रिस्त राजा कसो येतलो, शांतीचो राजा. दुसऱ्या वाचपान सावन पावल म्हणटा, देवाचो आत्मो आमचे सवय बिराड करून जियेता देखून आमचें जिवीत कुडीच्या वंदवण्या प्रमाणे न्हय, पूण आत्मीक जिवीत जावंक जाय. सैतानाचें वायटाचें जिवीत, रागाचें जिवीत, नसाय, परजळपणा, बेबदीकाय, कुस्केपणा, दुसऱ्यांच्या मनशांची वस्तूची आशा, खावपाचे पिवपाचे आनी जिविताचो इबाड करपाचें जिवीत. पवित्र आत्म्याचें जिवीत, शांतिकायेचें, बोगसण्याचें, मोयपासाचें, उदारपणाचें, सत, सुंदरता आनी देवाक मानपाचें जिवीत. शुभ वर्तमानान जेजू म्हणटा, म्हजेशी येयात आनी हांव तुमकां समाधान करतलो. ह्या जेजूच्या आमंत्रणाक आमचे एक एकल्याचो जिविताचो जबाब कसलो जावचो. जेजूचें आमंत्रण, सगळीं तुमी कोश करतात आनी ओज्याच्या बाराखाल आसात ती म्हजेशी येयात, हांव तुमकां समाधान करतलो. आमकां आमच्या जिविताचेर नियाळ करूंक एक सोयोग
हांव जिवितांत थकलां. कित्याक लागून हांव थकलां? वावराक लागून, घरच्या कुटुंबाच्या राटावळीक लागून, गिरेस्तकाये फाटल्यान धांवून, पातकाक लागून हांव थकलां. कित्याक लागून, कसल्या कारणाक लागून हांव थकलां तें सोडून काडुया. कित्याक हांव म्हज्या जिवितांत निराशी? कित्याक म्हज्या कुटुंबान काजारी जिवितांत कुशालकाय ना? कसलो भार म्हज्या जिवितांत घेवन हांव आसा आनी तो तोकलेलो वाटसूर आपल्या खांदार भारादीक साक घेवन चलता. हांव कसलें ओझें घेवन चलतां? तोखता तेन्ना विसो सोदूंक तूं खंय वेता? फकत देवाच्यान आमकां विसो दिवंक येता. देव जावंक जाय आमचो पयलो हावेस. सदांच्या जिवितांत देवाक आमी पयलो जागो दिलो जाल्यार दुसरी सगळी बरे भाशेन जिवीत चलता. सो देवाच्यान आमकां विसो दिवंक येता म्हूण जेजूचें आमंत्रण आमकां सांगता. संवसारी वस्तू मनशां आदी आमकां तोखता तसलो विसो दिवंक शकनात. आमचें दूख विसरूंक, आमच्या जिविताचे प्रश्न सुटावे करूंक घडयेक आमी जेजूशी येवंक विसरता. कोण घडये आपल्या दूख विसरूंक सोरोप येता, वायट वखदांक येता, वायट संवयांक सांपडटा. घडयेक म्हज्या जिविताचे प्रश्न सुटावे करूंक हांव मनशांचेर पाती येता, मनशांचीच बूद घेता, पूण जेजूशी वचना. जेजू दिता तो विसो भायलो न्हय पूण भितरलो, काळजा मनाचो विसो. जेजू दिता तो विसो थोडो वेळ तोखता तसलो न्हय पूण ह्या संवसारांत जिविताभर उरपाचो आनी मेल्या उपरांत ताच्या गोपान सासणाचें सूख भोगपाचो. जेजू जेन्ना म्हणटा हांव तुमकां समाधान करतलो, जेजू सगळें आमचें दूख पिडा जिवितांत येतलीं आव्हानां काडून उडयतलो म्हूण सांगिना. जिवितांत कश्ट दूख आसतलें पूण त्या कश्ट दुखां लेगून तुका शांती आसतली. हो तो जेजू दिता तो विसो. कश्टा आडकोळींनी तूं कुशाल आसतलोय, हो तो जेजू दिता तो विसो. दुमळ्या मदें लेगून तुजें काळीज कुशाल आसतलें, दुर्बळपणां लेगून तुका संतोश आसतलो, एकसूरपणां लेगून तुजें काळीज संतोसतलें. जेजू दिता तो विसो असलो विसो. तुज्या पातकांतलो भायर सरूंक तुका बळ मेळटलें, तुज्या अपराधी अंतस्करणाक समाधान मेळटलें. जेजू दिता तो विसो असलो. नवसरलेल्या जिविताचो संतोष जेजू तुका दितलो. सो जेजूक वेळ करुया, ताका आमच्या जिविताचो आनी कुटुंबाचो माज करुया, ताचे सवें रिगून रावुया आनी तो दिता तो विसो आमी घेवया.